लोकसभेक गोंयचे 50-50 चलचे ना, दक्षिणेतूय कमळ फुलयात, बीजेपीचे 2 खासदार जाय, घरमंत्री शहाचो फर्मागुडी सभेत उलो, मुख्यमंत्री म्हणटा भिवपाची गरज ना। G20 India प्रेसिडेन्सीची दुसरी आरोग्य कार्यगटाची बसका आयज सावन 3 दीस गोंयांत। G20 देशांचे 180 डेलिगेट्स, 10 आमंत्रित देशांचे अधिकारी, 22 आंतरराष्ट्रीय संघटना वांटेकार। 4 म्हयन्याच्या गॅपान अटल सेतूच्यो सगळ्यो लेनी उक्त्यो। सेतूचेर पयलीं घाल्ले वॉटरप्रूफ मेम्ब्रेनाक लागून पडटाली फोंडकुलां, आतां घाला मास्टीक लेयर, रस्ते गुळगुळीत। 4 दिसांच्या विधानसभा अधिवेशनात विरोधी पक्षाच्या प्रश्नांचे वजन, सत्ताधारी 19 आमदारांचे फक्त 330, 7 विरोधी आमदारांचे 473 प्रश्न, मायकल जेनिफर सिक्वेराचे एकूय ना। गोंयांत ऑनलायन गुन्यांवांच्यो केशी सोडोवंक क्रायम ब्रांच फेल, सरकाराचो शॉकात करपाचो डाटा, सोशल मिडिया चलोवपी कंपन्यांक पुलिसांचे कोतूच ना म्हूण स्पश्ट। कोलाळे बेकायदेशीर कॉल सेंटर प्रकरणान क्रायम ब्रांचीन सेंटराच्या बिल्डिंगेचो मालक तारक आलोलकराक धरलो। क्रायम ब्रांच म्हणटा प्रकार ताका खबर ना अशें जावंक शकना। बाणास्तेरी नायकावाड्यार बायलेचो गळो अंदून बडोवन खून, फोंडें पुलिसेन छत्तीसगडच्या घोवाक धरलो। पुलीस म्हणटा दोगांय झगडटाली, तातूंतल्यान खून। भिरोंडा सत्तरीत म्हादय न्हंयत मेळ्ळी अर्दी डेड बॉडी, कमरे सकयलो भागूच ना। फायर ब्रिगेड अधिकारी म्हणटा कोणें मारला आसुये वा मानग्यान खाल्ला आसुये, थळावे मागतात चवकशी। इफ्फी वायन फेस्ट पर्पल फेस्टा प्रमाण आतां गोंयांत दर वर्सा केजू फेस्ट। पणजे कंपालार केजू फेस्टाक मुख्यमंत्र्याची घोशणा, विश्वजीत म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंयची बरी देख। फातोडेर बांबोळे मणिपाल हॉस्पिटल लागसार अपघात, लोखण घेवन वताली लॉरी उमथली, लॉरीचो ड्रायव्हर धरून 5 जाणांक लोकांनी आनी फायर फोर्सान केले साल्वार। देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 10,093, ऍक्टिव्ह केशी 57,542, गोंयांत 79 नव्यो केशी, ऍक्टिव्ह केशी 629। गँगस्टर आदलो खासदार आतिक अहमद ताचो भाव अशरफाक मिडिया मुखार मारलो, मारपी तिगूय सरेंडर, विरोधक करता निशेध, ओवेसी मागता सुप्रीम कोर्टा वरवीं चवकशी। गँगस्टर आतिक अहमद आनी ताच्या भावाक मारपाच्या प्रकरणात ताचे सेक्युरिटीक आशिल्ले 17 पुलीस सस्पेंड, यूपी मुख्यमंत्री योगीन दिले इन्क्वायरीचे आदेश। बीजेपीनूच ओबीसीचो अपमान केला, कर्नाटकाच्या कोलारांत जाहीर सभेत काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी उलयलो। यूपीए सत्तेर आसतना कास्ट सेन्सस केल्लो, बीजेपीन सत्तेर येतनाच खंय लिपयलो। कर्नाटकांत बीजेपीक 130 मायस सिटां, सर्वे सांगता कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री बसवराज बोमायचो दावो। कर्नाटकांत काँग्रेस परत सत्तेर येता, बीजेपीक दक्षिणेचे दार बंद करतले, कर्नाटकाचो आदलो मुख्यमंत्री एम वीरप्पा मोयलीचो दावो। भाजपान तिकेट न्हयकारल्या उपरांत आदलो कर्नाटक सीएम जगदीश शेट्टर गेलो काँग्रेसीन। बेंगळुरून काँग्रेसीचो मुखेली मल्लिकार्जुन खरगेन दिलो येवकार, गेली 6 टर्म शेट्टर आसा आमदार। कालोराच्या लाराक लागून अस्तंत बंगालांतली स्कुलां कॉलेजी ह्या सप्तकांत बंद, भुरग्यांक उष्माघाताचो त्रास म्हण ममता बॅनर्जी सरकाराचो निर्णय। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार कार्यावळीक 11 जाणांक हीट स्ट्रोकान मरण, 100 वयर लोक हॉस्पिटलांत शिफ्ट। महाराष्ट्राचो विरोधी पक्षनेतो अजित पवार मागता कार्यावळीची चवकशी। मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 59,000 वर, निफ्टी 17,650.